वेळी आमची 9 धाकटुलीं भुरगीं पयले फावटी तांच्या काळजांत जेजूक स्विकार करतात आनी तांचें जिवीत जेजूक समर्पितात. मोगाचेनो, ह्या वर्त्या आनी म्हत्वाच्या सक्रामेंताक ही आमची भुरगीं तयार आयकन वर्ते उमेदीन जेजूक स्विकार करूंक तयार जातना आमी तांची आवय बापूय खोदून मोदून सगळे फिरगस कुटाम ह्या भुरग्यां खातीर प्रत्येक तरान ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. तुमकां सर्वांक ह्या भुरग्यांच्या तर्फेन स्वागत मागता. एवकरिस्ताच्या संभ्रमांत जेजू उंड्या आनी वायना रुपार आमचे मदें हजर जाता. जेजूच्या हजरपणा वरवीं उंडो जेजूची कूड जावन तशेंच वायन जेजूचें रगत जावन बदलता. ताची कूड आनी रगत आमकां सेवक दिवचो जेजू आमी आमचें जिवीत ताच्या जिविता सारकें करिजे म्हूण आशिता. जेन्ना आमी आमचो वेळ, आमची देणी, आमचें शिकप, आमची ग्रेस्तकाय गरजेवंतां थंय वांटून घेता तेन्ना जेजू बरी आमचें जिवीत हेरां खातीर भेटयलेलें जिवीत जाता. एवकरिस्तांत जेजूक सेवच्या आमी सर्वांनी असलें समर्पीत जिवीत सदांच जिवयांक उर्बेस्त उराशें गरज आसो दैवीक आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी जेजूक सेवंक तयार आसच्या भुरग्यांनो, आयचो दीस तुमचो. तुमी भक्तीपणान मागलें आमचो जेजू आमकां दिता म्हळ्या पातयेन तुमकां मोगान वाडूंक आदार दिल्या तुमच्या आवय बापूय, भाव भयणी, खोदून मोदून फिरगज विगाल, धार्मीक भयणी, शिक्षकां आनी प्रत्येक जावन तुमकां पयल्या कुंगाराक तयारी केल्ल्या शिक्षकी पासत ह्या पवित्र बलिदाना वेळार भक्तीपणान मागात. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो, संतोषान वडवल्लासान सुमिया तुगे समोर आमी आयले. हांव ह्या देव मंदिराक आयल्या म्हणून आमी गायलें. वय आज संतोष आनी उल्हास प्रत्येक जावन
आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या 9 जाणां भुरग्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्या संद्यांक वय तवळ तवळ दिसपडटे हांगा मिसाचें बलिदान आसा. पूण आज संतोष उल्हास आमकां अधिकृत थरान आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या 9 जाणां भुरग्यांक आमी ह्या एवकरिस्ताच्या जेवणाक स्वागत करचें. आनी देखून आज ह्या भुरग्यांक व्हरतो संतोष आमच्या फिरगस कुटुंबांक आनी हांवें म्हळें कुटुंबाच्या सान्यांक व्हरतो संतोष. हो संतोष आज एका दिसाचो मात्र जायनाय. हो संतोष ही आशा हो अत्रेक उर्बा ह्या भुरग्यांतय निरंतरी आसचे बरी हर एक फावटी मिसाच्या बलिदानाक आयिल्ल्या वेळार आसचे बरी उरचे बरी जायसय. आनी आमकांय एक दीस असलोसो एक संतोष संभ्रम असो दीस आसलो पयल्या कुंभाराचो. आमी तो उगडासा गाडीचय आमी आमची भक्त भवार्थ एवकरिस्ताच्या ह्या जेजूतय आमी चडयसय. देखून ह्या मिसाचें बलिदान आमकां जेजून तेगे मोगान घडोवन दवरलेलें जेवण आमच्या संगता रावोंक ताजें सांगातपण आमकां दिवंक आमच्या सुखान दुखान आमकां धैर्य दिवंक हें सगळें आमकां एक दादोसकायचें दायज जावन दी. हें मतीन दवरून ह्या मिसाक आमी आयतीं जावया. आनी प्रत्येक जावन हांवें म्हळें आमी स्वागत करता आमच्या 9 भुरग्यांक. हीं भुरगीं जावन आसात एडन स्मिथ वास, आन्सिल्ला डिसोजा, एड्रियान कार्डोजा, वियोला कोलासो, आयुष लुईस, गॉडविन मायकल डिसोजा, मोजेस एंड्रू डिसोजा, रिशॉन ॲलन मार्टीस आनी जियान फ्रँक पिंटो. ह्या भुरग्यां बसत प्रत्येक जावन आमी मागया. आमी नांव हो एवकरिस्तांतल्या जेजूक आमच्या काळजांत स्वागत करूंक स्विकार करूंक नितळ निर्मळ काळीज गरज आनी देखून आमचे उणेपण आमची अस्कतकाय वळखून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसाणें मागोवन आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव अपराध. ह्या बसत भगवान सदांच ओंकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
आमची काकूट तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा संगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सोमिया जेजू क्रिस्ता आमच्या सडवंदरा तुझ्या कष्ट मरणाच्या उगडासाक हो अजाबांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडून दवरलाय ह्या तुज्या मांसा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय अशें तुगे चडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक वाडो ही तुज्याच नांवान आमी तुगे लागीं मागता जेजू जो बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससना पोरण्या सोल्ल्यांत लोक भुकेल्ल्या वेळार मोयशेन मान्न दिवन त्या लोकांक पोसुल्लें पूण नव्या सोल्ल्यान जेजू आमकां तेग्या मांसा रक्तान पोशीत करता म्हणलें मतीन दवरून हें पयलें वसाप आमी आयकोवया परजे लागी उलोवन मोयजेन म्हणलें सर्वेस्परा तुज्या देवान कश्टा मुखांत तुजी परीक्षा करचे खातीर आनी तूं ताजे उपदेश पाळूंक कुशी व्हरताय की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी अरण्यान तुज्या सगळ्या पयणा वेळार कशें चलून हाडलो म्हूण उगडास दवर मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगर सर्वेस्पराच्या तोंडान तावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता म्हूण तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका बुके वरवीं कल्तो केलो आनी तुका वा तुज्या पुर्वजांक कळीत नासलेले मन्ना खावंक दिवन पोसलो तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडल्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक विसरनाशे रावंक सत्रय घे विकाळ सोरोप आनी विसू असलेल्या त्या विस्तार आनी भयंकर अरण्यांतल्यान सुकें आनी उदक नासलेल्या देशांतल्यान तो तुजी वाट व्हरून गेलो आनी ताणें तुजे पासत कडपांतले उदक वाळाशें केलें ताणें तुका ह्या अरण्यान तुज्या पुर्वजांक कळीत नासलेले मन्ना खावंक दिवन पोसलो देवाचें उतर हें आमचेर गुंगे घेवन आमकां जैत लाव
आमकां पाती हाड तुझ्या मुखा मोळाचो वत्सल आमचे पडो दी आनी सडवण आमकां लाभतली तळपराच्या देवा आमची शेपाटी सर्गीतान फाटी बंदून आमकां पडले हे तुजी दाखवाली विशान देवा आमकां पाती हाड तुझ्या मुखा मोळाचो वत्सल आमचे पडो दी आनी सडवण आमकां लाभतली देवा आमकां पाती हाड तुझ्या मुखा मोळाचो वत्सल आमचे पडो दी आनी सडवण आमकां लाभतली सांत पावलोन कुरिंथकारांक बरयल्ल्या पहिल्या पात्रांतलें वाचप भावा भयण्यानो देवा आमच्या बापाची आनी सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो तुमच्या पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक अर्गां दितां जेजू क्रिस्त देय तुमकां दिल्ले कृपे खातीर हांव ताका अर्गां दितां ताचे वरवीं सर तरांनी तुमी ग्रेस्त जाल्यात म्हणूनच हांव अर्गां दितां तुमी स जानवयान बोडल्यात आनी ते फावो ते बरी उसारूंक की तुमकां कळीत आसा कारण क्रिस्त पासत हांवें दिल्ली साक्ष तुमचे ते इतल्या परिपूर्ण तरान थीट जाल्या की आतां कसलेंच आत्मीक देणें तुमकां उणें नासता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या उगडापणाक तुमी आत्रेगून आसात आमचो सम्य जेजू क्रिस्त प्रत्येक संवच्या दिसा गुन्हेगारांनी भेटच्याक तोच तुमकां शेवट पर्यंत शाबीत सांबाळटलो आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्याचे एकवटान भागीदार जावंक तुमकां आपेलो देव सदांच विश्वासी देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्थ महिमा तुका सोम्या जागृत रवा गरसोदनी केदाळ येतलो तें तुमी नेणांत जेजू आपल्या शिसांक सांग लागलो सतरायन रवा जागरण करा तो वेळ केदाळा येत म्हणून तुमी नेणांत ती वेळ घडी पैणार वेतल्या एका मनशाक आपल्या साकरांक एक एक जबाबदारीचें काम दिवन घर राखवल्याक जागृत कर म्हणून सांगून आपलें घर सोडून गेल्ल्या बरें देखून तुमी जागृत रावा
कित्याक घरचो धनी केदाळा येत सांजेर की मध्यानेर कोंब्या साजार की उजवाडतना हें तुमी नेणांत ना जाल्यार तो अवचित येत आनी तुमी न्हिदोन पडल्यात तें पळयत तुमकां हांव सांगता तें सक्तांक सांगता जागे रावा. देवाचें उत्तर हें वाखणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तताई मोगाळ भाव भयणीनो, एक घडीत अशें आसा एक काजारी जोडें सबार वर्सां मोगान जियोन आसलें तें वय दुरादृश्टान तांकां भुरगीं नातलीं आनी त्या पासत एकामेकाचेर हुंदोवन एकामेका तिन्स सर्वस्व म्हणलें लेखून मोगान ती जियोन आसलीं आनी कितलीं वर्सां 50 वर्सां लगीन जाल्लीं आनी ह्या 50 वर्सांचो एक संभ्रम तांणी आचरण केल्लो आनी ह्या वेळार ग्रेस्तकाय तांकां आसली आनी तो न्हवरो तो प्रायस्त मनीस आपल्या होकलेच्या पत्नीच्या मोगान एक मोलादीक वज्र मोती मोलाक घेता आपल्या पत्नीक संतोश करूंक आनी त्या दिसा काणीक जावन इनाम जावन हें दिरवें हें वज्र आपल्या पत्नीक तो दिता आनी सांगता म्हज्या मोगा ह्या मोलादीक वज्रांत म्हजो मोग तुजे पासत आटापून आसा. हांव तुगे थावन पयस सरल्यारी त्या वेळार खंत करनाका, निराश जायनाका, बेजार पावनाका. ह्या वज्रांत म्हजो मोग आसा. हें वज्र पळयोन हांव सदांच तुगे सांगता आसा म्हणल्यार त्या धैर्यान संतोशान मोगान तुवें जियेजय म्हणलें सांगून तें वज्र आपल्या पत्नीक काणीक जावन तो दिता. वय आनी थोड्याच तेंपान हो दादलो अंतरता. त्या वेळार ती पत्नीन ओडा खंतीन दुखीन भरता. तें वज्र दिल्लें तिणें व्हडलें गुमान दिवंक करूंक नातलें फाटल्या त्या दिसांनी, पूण आतां तिका उगडास आयिल्लो आपल्या पतीन सांगलें त्या उतरांचो. त्या कबाटांत तें उक्तें घालून तें वज्र भायर हाडटा आनी कितें त्या पतीन सांगलें म्हजो मोग ह्या वज्रांत आटपून आसा. मोगाची काणीक गुर्त आनी हें नियाळ करन तुवें संतोशान जियेजय म्हणलें. ती उतरां मतीक हाडून ताचे उपरांत दिसपट्टें म्हणल्यार बरी तें वज्र भायरच दवरून ती एका तराच्या शांतीन समाधानान जियोंक शकता. मोगाळ भाव भयणीनो, एक मोलादीक दिरवें वज्र आमच्या भावार्था प्रमाणे प्रत्येक जावन कथोलीक भावार्था प्रमाणे आमकां तें वज्र आनी मोलादीक दिरवें जावन आसा. येवकरिस्तांतलो जेसू ह्याच मोगान 2000 वर्सां आदीं ताणें आमच्या संगता सदांच रावोंक आशिल्लो देखून हो संवसार सांडून वेतना ताच्या 12 जाणां आपोस्तलांक काण घेवन ताणें हो येवकरिस्त घडयल्लो आनी हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक म्हणून ती आज्ञा दिल्ली. आनी फाटल्या 20 शतमानांनी हर एका दिसा संवसाराच्या कोनशांनी हें येवकरिस्ताचें बलिदान यासक भेटून आसा. आनी आमकां सगळ्यांक पयसनान मेळिल्ल्यांक एक अवकाश हें येवकरिस्तीक दिरवें आमी सेवचें जेजूच्या मोगांत आनी सांगातपणान जियोवचें. देखून आज हे घडीत आमी प्रत्येक जावन नियाळ करता. हे आमच्या 9 जाणां भुरग्यांक हो सक्रमेंत आज आमी दितना आमच्या सगळ्या धार्मीक आचरणां पैकी आमच्या सगळ्या 7 सक्रमेंतां पैकी हें येवकरिस्ताचें देणें हो सक्रमेंत आमकां चड आनी चड मोग आसो.
आनी देखून व्हडा मोगान आनी उर्बेन आमी येवकरिस्ताक लागीं सरोंक आसा. आत्मीक संगतींनी निर्लक्षा आमकां दीस वेता वेता हो येवकरिस्त सदांच जाता, शेळेपण येता, नितळ निर्मळ अंतस्कर प्राकितिक संस्काराची गरज दिसना म्हणून आमी चिंताव. प्रत्येक जावन फाटल्या 7-8 म्हयन्यांनी आमी जायती निर्लक्षा ह्या सक्रामेंतांत दाखयल्या. येवकरिस्त आनी तशेंच प्राकिताचो सक्रामेंत जावंक पुरो आडकळी आसल्ल्यो. पूण आतां वेळ आयला आमी उर्बेन परत येवकरिस्तांतल्या जेजूक लागीं सरचें आनी आमी तागे सांगातपण आनी ताच्या कृपेंत आनी जिवांत वाडचें. कोणाक भावार्थ आसा त्या व्यक्तीक ह्या सक्रामेंताचें म्हत्व गुप्त आसा. पयस सभेच्या चरित्रेंत जायते सांत आनी सांतिण्यो ह्या येवकरिस्ताच्या बळान तांचें जिवीत सगळ्यांक आदर्श करचें आसलें, देवाक मानवंक आसलें जावन जियोवन साक्ष दिवंक तांकां साथ दिसलां. मदर तेरेसा बरी आसली सांतीम हर एक दिसा ती आनी तिगे मेळाच्या संद्यांनी तांचे मिसांव सुरू करच्या पयलें त्या सक्रामेंता मुखार तो वेळ वरभर सकाळीं राती करसूंक आसलो आनी येवकरिस्त तिका चड आनी चड मोगाचो जावन आसलो. आनी हांवें म्हणलें तशेंच जायत्या सांत आनी सांतिणींक. आनी आज म्हाका भोगता तुमचे मुखार आमी उलोवंक आशेता तो आधुनीक एक सांत. आनी तो सांत भुरगो फकत 15 वर्सां प्रायसो आनी इटलींत जल्मल्लो 30 वर्सां आदीं. आनी आतां अंतरून 15 वर्सां जालीं. कार्लो अकुतीस जल्मोंक तो लंडनांत जल्मल्लो आनी ताचे उपरांत इटलींत मिलानांत वचून तें कुटुंब वस्तीकरण आसलें. आनी 15 वर्सां प्रायर हांवें म्हळें लुकेमिया ब्लड कॅन्सर जावन तो अंतरता. हांवें म्हळें अंतरून फकत 15 वर्सां आतां संपतात. युवा प्रायर पावच्या पयल्याच तो अंतरला. 15 वर्सां म्हणटना एक युवकी म्हणूंक जायना, भुरगोसो म्हणून संगीत. आनी एका म्हयन्या आदीं ऑक्टोबराचे 17 तारीखेर एक म्हयनो जाता मात्र 1.5 म्हयनो ताका भाग्यवान म्हणून पसारतात. पापसाई भाग्यवान म्हणून एका एकल्याक सांत सांतीर म्हणून पासारी जाय जाल्यार 3 हंतां आसात आनी ते पयले हंत जावन आसा मानापात्र म्हणून पासारचें वेनरेबल. आनी ताच्या उपरांत ताच्या विशयान थोडी खुणां असर्यां घडतात जाल्यार ताका उपरांत भाग्यवान म्हणून पासारतात. बियाटिफिकेशन म्हणटा आमी ताका. आनी तिसरें हंत जावन आसा सांत म्हणून पासारचें कॅननायजेशन. आतां हो कार्लो अकुतीस भाग्यवान म्हणून ताका पासारलें ऑक्टोबराच्या 17 तारीखेर. आनी भाग्यवान म्हणून पासारतना सामान्य जावन ताच्या उपरांत ताचो फंड उक्तो करतात. आनी ताचो फंड उक्तो करतना ताची कूड ते रेलिको म्हणटा हाडां आनी बरो आसलें तें मागीर इटलींत रोमांत आनी बरो धाडन ताच्या मायगांवांगी ते रेलीक म्हणून मान करचो आसता भक्तिकांनी. आनी देखून ताची कूड ती परो आदल्या म्हयन्यांत ती उक्ती केली. त्या इटलीन ताका मातयेक लायिल्लें. सान फ्रांसीस आसिसी ताका चड मोगाचो जावन आसलो आनी देखून इटलींत त्या फ्रांसीस आसिसीच्या एका कॉपेलांत थंयसर ताका आतां ताका दवरलो आसा ताची कूड. आनी ती तो फंड उक्तो करतना थंयसर धाकटेर तज्ञ पुरो आसात रिपोर्ट बरोवंक आनी थंयसर ताची कूड पळयतना ती बऱ्याच एका स्थितीर आसल्या बरी थंयसर मेळटा. सान फ्रांसीस सावेर आमी जाणाव गोंयांत ताची कूड अजुनूय आसा म्हणून आसा. कूड आसा म्हळ्यार आमच्या बरी जिवें मास रगत न्ही तें सगळें सुकोवन गेलां जावंक पुरो पूण आसा. एक साक्ष हो सांत देवाक मानवलो म्हणून. आनी तशेंच ह्या भुरग्याक इतले बेगी ह्या ल्हान प्रायर असल्या स्थितीर तें हो जाय जाल्यार तागे तें आसली ती भक्त, तागे तें आसलो तो मोग येवकरिस्ताच्या जेजू थंय. देखून हो आधुनीक सांत आमकां एक प्रेरण ताची आदर्श जिणी ताची उर्बा
आनी ह्या भुरग्यां थंय आसली ती जाणवाय आधुनीक तंत्रज्ञान. आतां पळय तंत्रज्ञान म्हणटना इंटरनेट आनी कॉम्प्युटर युगा म्हणटा आमी, आनी आतांच्या भुरग्यांच्या हातांत शिक्षणाच्या निबान मोबायलां हें ते बराचे गुलामच जाल्यात, एडिक्ट जाल्यात. पूण ह्या भुरग्याक कार्लो अकुतीस हाका विशेष जाणवाय आनी बुदवंतकाय तागेंच म्हणलें वेबसायट, कॉम्प्युटर प्रोग्राम करच्यान आनी सोशल नेटवर्कींग म्हणटा हांव, हें सगळें ह्या ल्हान प्रायर ताका दिल्ली देवान तें बेसांव. आनी हें बेसांव ताणें खंयच्याक उपयोग केल्लें आनी हें ताणें उपयोग केल्लें फकत एवकरिस्तांतल्या जेजू खातीर. तितली उर्बा ताका आसली सक्रामेंत एवकरिस्त कुमगार. आनी देखून तो जायत्या गांवांनी भोंवलो. 136 दुसऱ्या यात्रीक गांवांनी गेल्लो. आनी थंयसर ताणें त्या गांवांनी म्हळ्यार सकयल गांवांत सांता सांतिणीक न्हय, एवकरिस्तांतल्या जेजूची अजापान जाल्ल्या त्या शहरांनी आनी ताचे उपरांत थंयसर ती गणितां ताणें सांगाता घालून ताणें तें हें सगळें वेबसायटांनी केल्लें. फकत एवकरिस्तांतल्या जेजू थंय तसो व्हरतो तो मोग. आनी तो म्हणटलो एवकरिस्त जावन आसा सर्गीचो प्रधान रस्तो, सर्गाक वचोंक हायवे. आनी देखून एवकरिस्त त्या मोगान ताणें बरयल्लो. आनी हो आमकां आज एक आदर्श जावन आसा. आनी देखून एवकरिस्तांतल्या जेजू थंय आमची भक्त आमी सोडोवंक आमकां आयच्या काळाचो एक सांत. केदाळाचे सांत सुलोबायन जायनान जायतीं वर्सां वेतात. हांवें म्हळें 3 हंतां मदर तेरेसा बरी आसले, जुआंव पॉल दुसरो आमच्या काळाचे सांते पळयल्ले आसा आमी. आनी तांकां थोड्या वर्सां भितर सांतिनी ती जाली. पूण सुलोभ न्हय, पूण ह्या भुरग्याचें भक्तीपण एवकरिस्तांतल्या जेजू थंय आसलो तो मोग ताका ह्याच प्रायेर ह्याच थोड्याच तेंपांनी ताका आल्तरीचो मान मेळोवंक साध्य जालां. आनी बेगीनच ताका सांत म्हणून पास जातले. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां सगळ्यांक ह्या भुरग्याचें आदर्श आसा, प्रेरण जाय. आमी एवकरिस्तांतल्या जेजू तावन तें धैर्य बोळ सकत तो मोग आमकां आसल्यार आमी जेजूच्या सांगातपणान सगळे संगती करूंक संतोशान समाधानान जियोंक आमकां साध्य जातलें. देखून हें जिविताखाण जेजून आमकां दिल्ल्याक आमी ताका अर्गां दिवया आनी आमचो भावार्थ चडोवया. आनी प्रत्येक जावन ह्या भुरग्यां बसत प्रत्येक जावन मागया तांच्या काळजांत आयिल्लो जेजू सदांच तांच्या सांगता रावूं दी. आनी ह्याच उर्बेन मोगान जेजूक सेवन ताच्या जिवान ताच्या मासा रक्तान ती व्हड जावं दीत आनी पवित्र सेवेक आमकां सगळ्यांक संतोश आनी देवाक प्रत्येक जावन ती मानवून दीत म्हणून मागया. आमेन. उबी रावया. आतां सतमंता म्हणच्या बदलाक भुरगीं आनी आमी सगळ्यांनी पवित्रांच्यो बसवण्यो करचो. भुरगीं मुखार येवन रावतात, वाती भेटयतात आनी ताच्या उपरांत ते बसवणी आमी सांगता करया. अनेक वाट पवित्र स्नान आमकां मेळटना पवित्र स्नान आमकां मेळटना ल्हान भुरगें आमच्या आवय बापायनी पदर मोदरीन आमकां देव मंदिराक हाडिल्लें, ते बसवणी आमी केल्ल्यो, जेजूक आमी आमच्या जिवितांत स्वागत स्विकार केल्लो, भावार्थाचो उजवाड आमकां मेळिल्लो. ते मतीन दवरून आमी व्हडां ल्हानां आनी प्रत्येक जावन हीं भुरगीं आमी आतां हे पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो करया. सगळ्यांनी व्हडल्यान जाप दिवची ह्या सवालांक. पातकाक सैतानाक तुमी पाठ करतात, वय आमी पाठ करता. आनी सगळ्या ताच्या करण्याक वय आमी पाठ करता. आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्याक
वय आमी पाठ करता. सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुम्ही सत म्हणतात. वय आमी सत म्हणता. जेजू क्रिस्त ताजो एकलोच पूत ओंकार मरियेतावन जल्मलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला, ह्या आमच्या सुमयाक तुम्ही सत म्हणतात. वय आमी सत म्हणता. पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकाचें मोक्षणें कुडीचें जिवनपण आनी सासणेचें जिवीत तुम्ही सत म्हणतात. वय आमी सत म्हणता. हो आमचो भावार्थ, हो पवित्र सभेचो भावार्थ, हो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. फाटीं जाग्याक वसा, वाती पालवया. भावार्थाची प्रार्थना करूंक कोण आसात तांणी तयार जावचें. मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमचो मोगाळ बाप, आमची मागणी तो आयकता, तूं आमचो मोग करता आनी तेका मोगाची रुजवात जावन हो वर्तो एवकरिस्ताचो सक्रामेंत ताणें आमकां दिला. देखून आज ह्या देण्या बसत आमी अर्गां दिवया आनी तशेंच आमच्या हेर लौकीक इराद्यां बसत आमची मागणी सर्गींच्या बाबा समोर आमी उसारून सांगया. सर्गीच्या मोगाळा बापा, जेजू क्रिस्ताचे मिसाव या संवसारान मुखार सोनोरच्याक आमच्या पापा सैबाक, सरगवळ्या याजकांक आनी धार्मिकांक तांचे जिणेन सदां समर्पित मनोभावाचे जावन ओरोंक आदार दी म्हूण मागता. तुमचे जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. पदवेदार बापा, राष्ट्रांच्या उदरगतींच्या वावरांतय मेते जाल्ल्या सर राजाकी मुखेल्यांनी प्रजेच्या बरेपणाक उपकारच्या वावरांतय तन मन आनी धन केंद्रीत करेशे तांची मोत उजाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर पदवेदार देवा, आयच्या दिसा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची पवित्र कूड सेवलेल्या आमे जेजू बरी आमचे जिवीत तुका आनी पेलाक मानवांच्या बरी जियोंक मजत पाटे म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक बऱ्या फुडाराचे आनी क्रिस्ती शेगुणाचे वाटेन चलोवन व्हरची जबाबदारी आसच्या आमच्या आवय बापायन तांचे जबाबदारेंत विश्वासी जावन उरूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुळदारा बापा, सारके शिकाप नासतना विविध रितींनी कश्टांच्या ल्हाना भुरग्यांक सुटका लाभोवच्या दिशेन वावर करच्या बऱ्या मनाच्या मनशांक उदार मापांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे हेर खासगी इरादे आसात. आयच्या ह्या संभ्रमाक थोड्या मोगाच्या मनशांक भुरग्यांच्या हजर जावंक सादी जावंक ना, भुरग्यांत आसात तांचे बसत, तांच्या बऱ्या भलायके बसत, तांच्या वावरा बसत मागया. ह्या मारेकार पिडे वरवीं कश्टांची अजून निरंतरी आसात, संको सोडून आसा प्रत्येक जावन परगांवांत. आनी आमच्या गांवांती हो संको सोडतलो म्हणून सांगलां. ह्या पिडेंतल्यान आमकां सुटका जाय. जेजू आमचेर दया दाखय. ह्या पिडेंतल्यान सुटका दी. भाव तें वखद सोदून ताजो फळ जावन आमकां बऱ्या भलायकेन तूं सांबाळ दवर म्हणून मागता हांव. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आमी तुगे भुरग्यांनी उसारलेली ही आमची मागणी दयेन आयक. आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमच्या फिरगस गुटाम ह्या णव भुरग्यां सांगता तुवें तुगे पुता मुखांतर आमकां दिल्या एवकरिस्ताच्या देण्या बसत अर्गां दिता आसतना आमी सर्वांनी हें जिविता खाण आमच्या बचाव्याचें खाण मनुश्यपतीके मास केल्ले करीत रगात पियेल्ले करीत आमकां जीव आसचो ना म्हणून सांगलां. हें मतीं दवरून
ते आमार जिवीत आमी सस्नाक भोगचें एक दीस भाग तूं आमकां सर्वांक फावो कर. ही सर मागणी आमी करता त्याच तुगे मोगाळ पुता जेजूचे नांवी आमेन. आणि तुमचे हे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकणे महिमेक आमच्या नेके पवित्रतेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेऊ. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुताची आज्ञा बाळून हो एकवट असो आनी शांतीचो खुणा गोवांचो उंडो इंदाकांचो वायन आमी तुका ओपन दिता. जशें जायत्या कणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतली आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायचो कर.
क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उभारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामे करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपद वेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांथय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या महिमेवंत सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां संगती तुजे वाकणेचें कीर्तन निरंतरी आमी गायता. पवीर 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 दरबारांचो सर्वेस्वर तूं. सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी लोकाचे सर्गी लोकाचे सर्गी लोका जय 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 जय. सर्गी लोकाचे सर्वेस्पराचे नावे सर्गी लोका जय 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 जय. ओम सर्गी लोकाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी रचना तुका वाखणटात. कित्याक तुगे तावन तुगे पुता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तूं आमकां पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करताय. कर जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खरा अशें हें रगत. पातकांचे बक्षाणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso gutu pargatuya.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणीची काल तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो गर्व धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुगे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंगवार मर्यादाचे माये संगती तुजो पती भगवान जुजे सर धर्मदूतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनक्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुगी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेजू आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच आमकां शिकयलां तें आमच्या बापाचें मागणें धीर घेवन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवंक नाका पूण वायटांतले सर्वेस्परा, सोर वायटा विघ्नांतली अनवरांतली या ख्यास्तीच्या पिडेंतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्त गे येणें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार ककुळतीन सोर पदकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक रजवडके पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सोम्यांक जेजू क्रिस्ता तुवें तुगे धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुगे पवित्र सभेच्या बोर्तकेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. स्वामियांची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक आमी शांती पटोवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूळटा. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूळटा. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दे. आमकां शांती दे. हो जावन आसा जेजू
आमचे आत्मीक खाण जिवीत असो उंडो ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेले आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरां क्रिस्त फुड्यान जिविताक So
म्हज्या काळजांत आयल्या स्वादीक जेजूक हांव तुका स्वागत करता. आत्म्यान म्हज्या आयलाय मांस आनी रगत दिवन तूं म्हाका पोसताय. अर्गां सोम्या तुका सगळो अर्पिल्ल्याक म्हाका केदीन सोण घाली नाका. हात धरून चलय सदा अर्गां जेजू तुका क्रिस्तीक कुटुंबान नाका जल्मोन बरे कुटां फाव केल्ल्याक. अपोर्या हांव संवसारान आमकां रचलाय बरी आवय बापाय फाव केलाय. भाव भयणी संगी बरे फिरगस कुटां फाव केलाय. जेजू आयच्या दिसा काळजांत येवन पवित्र म्हाका केलाय. जिवीत म्हजें तुका समर्पिता. मुखली जिणी सफळ कर म्हूण मागता. अर्गां तुका सोम्या जेजू ओगलाक तुका सोम्या जेजू अर्दान तुका सोम्या जेजू आतां आनी सदां सर्वता आमेन. सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत दिन वशी मोन म्हजें उका तुजो वांगडा बरा व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत Shimon Mujayuka tuzo bavna Gala voda ananda Argamita tuka sumiya Sarya muja kalsa Sarvar sanuk sumsa kayon dekun Argamita sumiya Shimon Mujayuka tuzo bavna Bala voda ananda Argamita tuka somiya Sarya muja kalzan Vasan tuja maka poshi kelay dekun Arga tuka somiya Shimon Mujayuka tuzo bavna Bala voda ananda Argamita tuka sumiya Sarya muja kalsa प्रार्थुया. बापा सासनाक तुगे दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर माई पसान तुग्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्या उतरांवरत्या सुखाची सुफळ खुणां जेजूची अमली कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतलेल्या आमा समेस्तांक तुवें बासयलेल्या सासनीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं
आमेन. बसात. मगचे न्हू आज आयताराचो दीस देखून गरजेचे थोड्यो कळोवण्यो तुमच्या गमनाक. पयल्यान पयलें हांगासर आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या क्रिस्त प्रसाद पयले पटेन सेवल्ल्या 9 भुरग्यांक हांव उल्हासितां अभिनंदन पाठयतां आनी परत मागतां तांच्या काळजांत आयिल्लो जेजू तांकां संतोशान भरून दी. तांच्या कुटुंबान शांती समाधान बऱ्या शगुणांनी जेजू बरी ही भुरगीं व्हड जावं दीत म्हणून हांव आशेतां आनी सर्वां तर्फेन हांव तांकां बरें मागतां. 1 म्हयनोभर ह्या भुरग्यांक तरबेत करूंक दोतोर शिकोवंक हांगासर कुमक केल्या सिस्टर शालिनी आनी शिक्षकी टिचर लविना लोबो सांलोरेस वाडो परतो त्याग केला. जायत्या उर्बेन ही शिकोवण आनी तशेंच हांगासर आज ही मिसाची मांडावळ लितुर्गेन बऱ्या तरान भाग घेवंक भुरग्यांक व्हरती तयाराय केल्या. देखून तांचो प्रत्येक जावन उपकार बावडटा. हांगासर भुरगीं दनपारांचे 3:30 जावन 5:30 म्हणसर आसतलीं. तांच्या सांगाता तांची आवय बापूय आवय प्रत्येक जावन हांगासर ती राखोन आसतलीं बसून आसतलीं. तांणी उर्बा दाखयल्या तांच्या भुरग्यां वसत ह्या कुमगार मेळटा म्हणसर मात्र न्हय मुखल्या दिसांनी ही जबाबदारी तांणी मुंदरून व्हरूंक आसा. देखून तांच्या भुरग्यांक बऱ्या शगुणांनी वाडोवंक बरें मार्गदर्शन दिवंक ती सकूंदीत जेजू तांकां आदार दिवं दी म्हणून हांव मागतां. आज हांगासर लितुर्जी हांगासर चलोवन व्हरूंक हांवें म्हळें अपुर्बायन तयाराय करूंक आमच्या सिस्टरांनी आनी शिक्षकीन तयार केलां. आनी तशेंच हांगासर ही आल्तार हांगासर हें सगळें सोबयलां सजयलां आमच्या गोंयांतल्या सिस्टरांनी. सिस्टर निशा आनी तिका संगत दिला सिस्टर शालिनी आनी सिस्टर प्रेसिल्ला तांचोय हांव मनपूर्वक उपकार बावडतां. हांगासर आज ह्या लितुर्जे वेळार अपुर्बायन गायन करूंक आमकां कुमक केला आमच्या गायन मंडळीन. तांकांय हांव प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आज हें व्हिडियो शुटींग हांगासर केलां हाका कुमक केल्या केम्मण टावन वरूण आनी सन्नी तांचो हांव उपकार बावडतां. आनी तशेंच हांगा फोटोग्राफी आमचो सचिन कार्डोजा ताकाय देव बरें करूं. हांगासर मिसार कितें रेकॉर्ड केलां तें आज 4 वरां उपरांत 4 वरां तावन आमच्या युट्यूबार प्रसार जातले. सेंट आन्स चर्च थोट्टाम तातूंत तुमी पळोवेत कोणीय पळोवेत तें आसतलें. देखून हो एक आमकां बरो अवकाश. आज सांगेर 4 वरांचेर हांगासर आमच्या फेस्ताक तयाराय जावन थोडी नितळाय करूंक आसतली इगर्जे भितर आनी वाठारांत. आनी देखून 4 तावन हांगासर सर्वांनी येवन कुमक करची. येवनचो आयतार कोंपरीचो आयतार हांगासर सकाळीं 7:30 वरांचेर आयतार एका मिसावरी संभ्रमीक मीस आमी भेटोवचें. कोंपरीचो आयतार म्हळ्यार कॉन्फ्रेटर्निटी भाव बांदवपण एकवट पासारचो फिरगस कुटुंबान. आनी हो आमकां एकवटाचें कारण जावन आसा एवकरिस्तांतलो जेजू. देखून त्या दिसा आमी प्रत्येक जावन एवकरिस्तांतल्या जेजूक मान करचो. पुरुशांक काडूंक अवकाश ना. तशें जाल्ले वरवीं आमी मिसाचें बलिदान आनी मीस अखेर करतना आमी थोडो वेळ आराधन करून एवकरिस्तांतल्या जेजू गर्गान येवची. ह्या मिसाक प्रधान याजक जावन फादर ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचो डिरेक्टर फादर हेराल्ड पिरेरा ते हजर आसतले. 9 तारखेर डिसेंबराच्या बुधवारा दीस आमच्या व्हडल्या फेस्ताचो दीस तो. देखून बायलो संभ्रम विशेश ना तरी आमी संभ्रमान लितुर्गी मिसाचें बलिदान भेटोवचें. संतन माया मुखांतर आमकां मेळिल्ल्या उपकारांक आमी अर्गां येवची. देखून बुधवारा दीस 10 वरांचेर हांगासर फेस्ताचें मीस. फेस्ताक पिरयेन जावन देवादीन आर्यम आनी निवास तांच्या कुटुंबांचे सने भगवान कुटुंबां वाडो. क्रिस्माच्या भुरग्यांक दोतोर नोयदोळसो प्रारंभ जाल्या. हप्त्यामध्ये सोमारा दीस बुधवारा दीस आनी शुक्राराचे 3 दीस ही दोतोर हांगासर आसा. ही दोतोरन शिकोवंक आमकां आदार दिवन आसात श्री लेस्ली आरोजा आनी सिस्टर प्रेसिल्ला. 1 म्हयनो भर दोतोरन जाल्या उपरांत गवळी बापा लागीं तांची पुरसत पळोवन
हांगासर ह्या भुरग्यांक क्रिस्म दिवची मांडावळां आसतली. जेजू की सुवार्ता हर एका दिसा नियाळ करूंक पयलें वर्सा वांजेल आनी नियाळ वर्साके 365 दीस येवच्या वर्साक तो बूक तयार जाला. सगळ्या वर्साक सगळो एकच बूक जावन आदल्या वर्सा फाटल्या 1-2 वर्सांनी अशेंच करनासा आनी देखून म्हाका मोल 150 रुपये हे बूक येदोळस आयिल्ले आसात. म्हजे लागीं येवन व्हरयेत. कार्यक्रमां संभ्रम हे सगळें प्रारंभ जाल्यांत जाती आसात. आज एक संभ्रम आसात आमच्या हॉलांनी घरांनी. देखून एक सत्र आमी मतीन दवरी जाय. मास्क घालचें, अंतर सांबाळचें प्रत्येक जावन आनी सॅनिटायझर हे सगळे हे 3 संगती प्रमुख जावन कित्याक आमी सांगता मेळटना आमी विसरता. प्रत्येक जावन जेवणाचें संभ्रम म्हणटना हें सगळें लागीं लागीं बसचें उलोवचें हें आमी सत्राय करूंक आसा. भलायकेच्या दृश्टेन हें मतीन दवरा. सत्राय घेया. उबी रावया. प्रार्थुया. भुरग्यांक आज प्रत्येक जावन ओंकार सायबीण आमकां जाय, आमच्या कुटुंबांनी जाय. तिच्या मानाक म्हणून आमी कोंताचें भक्तीपण बेंतिणीचें भक्तीपण आमकां आसा. देखून ह्या भुरग्यांक आतां हे बेंजार करून हे बेंतिण्यांनी कोंतां आमी दिवची. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजूचो पास्कांचो गोठो भक्तीन आनी बाबार्थान संभ्रमूंक तुवें आमकां फावो केलाय. भगवंत माये संगी तुज्या पुताचे कश्ट मरण आनी जिवनपण नियाळूंक आमकां आदार जावच्या ह्या रोजार मायेच्या कोंतांचेर तुजो दयेन आशिर्वाद घाल. आनी हें आमचें यात्रीक पयण संपोवंक सर्गा राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नवी आमकां फावो कर. आमेन. येसुमिया जेजू क्रिस्ता मनशुकुळाच्या सडवंडरा तुज्या मोगा बसत आनी तुज्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भगवंत ओंकार मरियेच्या मोगा बसत ही तुजीं भुरगीं व्हडे भक्तीन ह्यो बेंतिण्यो घालतलीं. तुज्या उजव्या हातान तूं तीं पवित्र कर. अशें तुजे विनंतेन खोट्या दुस्मनांतले बचाव जावन मरण पर्यंत तुज्या कृपेंत तीं स्थिर रावून दीत. जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. भुरग्यांनो घेयात आशिर्वाद केल्ली ही बेंतीण आनी कोंतां आनी भगवंत ओंकार मरियेच्या पुन्या वरवीं पातकाच्या खतावणे तुमी तीं घालन उपयोग करून रावोंक आनी सर वायटांतलें तिणें तुमकां राखोवंक आनी ससनाच्या जिविताक तुमकां पावोवंक तिचे लागीं मागात.
सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमच्या सवय आसो आणि सर्पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्त के शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. ಭಗವಂತಿ ಅನ್ನ भगवंत कसे करवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.